राजीव भाई, आता आम्ही थोडं बिझनेस पर्स्पेक्टिव्ह पळोवया कलेच्या माध्यमांतल्यान, आर्ट टू बिझनेस. सो नवें नाटक जेन्ना आमी पळयता, रायट फ्रॉम फायनलायझींग अ स्क्रिप्ट टू फिक्सींग अ आर्टिस्ट टू फायंडींग अ प्रोड्युसर टू फायनली गेटींग इट ऑन द स्टेज, हेचो प्रोसिजर कसो आसा? एक नवें नाटक सपोज बसयतलो जाल्यार कसो कितें प्रोसिजर आसता? पळय, नाटक बसयतना पळय सगळ्यान पयलीं मरे हांव स्क्रिप्ट पळयतां. ही स्क्रिप्ट ऑडियन्साक चलतली काय ना ती. कारण निमणो इतलीं वर्सां हांवें करून एक अनुभव आयला की नाटक खंयचें चलूं येता आनी खंयचें ना तें. एक स्टोरी पळोवन हांव सांगपाक शकता. इवन हांव सांगता, पुंडलीक बाबाचे 1-2 नाटकां हांवें रिजेक्ट केल्या. म्हणजे म्हाका पुंडलीक बाबा सांगलें, पुंडलीक बाबा नाटक बरें आसा पूण म्हाज्या कमर्शियल एका स्टेजीक हें जमचें ना. सो हांवें ना म्हटलें. कारण 1-2 नाटकां करून म्हणजे हांवें खर्च करून मागीर तो फसला. कारण ते येतात न्ही, जेन्ना बिझनस म्हणटा पळय तेन्ना हें जावप, लॉसान वचप, एक नाटक लॉसान वचप, एक फायदा, ह्यो गजाली जाता. सो हें करतना पयलीं सगळ्यात पयलीं प्रोड्युसरान पळोवची पडटली स्क्रिप्ट. ती स्क्रिप्ट ह्या ऑडियन्साक वयतली काय ना, ऑडियन्साक कितले पर्यंत हेजे शोज जावं येता, ही स्क्रिप्ट पळयतकीर एक अंदाज येता. मागीर पळोवचो पडटा तो डायरेक्टर. ह्या प्रत्येक जनरेशनाक एक डायरेक्टर येता. आतां आमची जी नाटकां सद्याक पळयता, सुशांत बसयता. आतां ह्या हेजे आमचे अमोग गुडकले बसयला. सुशांत हो ह्या जनरेशनाक, कारण सुशांत नायक हो डायरेक्टर असो जेणे तूं म्हणटा तसो तुज्या सारको नाटक पिसो तो. म्हणजे नाटक शिवोलेचो भुरगो कुडचड्या नाटक पळोवपाक पावतालो, सांग्या वचत जाल्यार सांगे नाटक पळोवता. एकच नाटकाचे कितले प्रयोग ताणें पयल्या म्हणून खबर ना. म्हणजे म्हाका केन्ना गेलो जाल्यार म्हाका सुशांत दिश्टी पडटालो. आनी आयज जेन्ना हांव सुशांताक पळयता तेन्ना फक्त ताणें म्हजीच नाटकां पळयना, सुशांतान कितें खंयची कितें नाटकां पळयल्या. आनी आयज सुशांत बरो डायरेक्टर जाला. तो कमर्शियली तितलीच बरी बसयता नाटकां, तो स्पर्धेची नाटकां तितलीच बसयता. सो अशा तरेचो डायरेक्टर तुका पळोवचो पडटा. कारण तो बरो डायरेक्टराक बरे ट्रीट नाटकां दिता. तिसरी गजाल तुका नायट सेटअप आनी म्हत्वाचे जे हे आपले आर्टिस्ट घेता ते आर्टिस्ट तुका फायनान्शियली परवडपाक जाय आनी तुका घरा कडेन रातच्या व्हरून ताका वचपाक हें परवडपाक जाय. कारण सोंपें जावपाक जाय. कारण एक शो घेता तूं जाल्यार तूं सगळ्या 10 आर्टिस्टांक विचारपाक शकना आयज म्हाका शो येयला, घेव रे. हांव नाटक शो घेतलो, तुमी येवकूच जाय. आतां समजा तेंचें कितें घरा कडेन लग्न आसा, कितें कार्य आसा जाल्यार ते पयलीं सांगता ह्या डेटीक मात घेवं नाका म्हणून. अशे तरेचे कमिटेड आर्टिस्ट आसचे पडटा. ह्यो सगळीं गणितां जुळोवची पडटा. आनी तें करतना आतां आमी सावंड हें लायट सेटअप कितें घालतलो. आनी हांवें दर्या आतां ह्या नाटकाचे गांव जाला जाणटो नाटकाचे हांव 40,000 रुपया घेता नाटकाक. आनी म्हाज्या बाकीची नाटकां पळय ती 20-22 हजार करता. सो हे 40,000 कसले जाल्यार आमी आतां इतलीं वर्सां आर्टिस्ट म्हणजे सिनियर आसा तांचे पेमेंट्स वाडल्या. कारण 200 रुपयान सुरू केल्लो आर्टिस्ट आयजूय 200 रुपयान येना, ताचे पयशे वाडल्या. प्लस आमी म्हणून म्हजें नांव आनी हे आसा ताजो म्हणून एक वालोर आसा. आनी आतां आमकां जागरणां करपूय जमना. हो सगळो वॅल्युएशन बाकीचो बरो सावंड बरो हे लायट करून तांकां मागीर तें नाटक 40,000 ताका परवडपाक जाय. अशा पद्दतीन कारण 40,000 जर हांवें घेतले जाल्यार मागीर म्हाका तें नाटक परवडटा. किंवा हांव कमी शो घेतल्यार म्हाका तो हांव 50 शो करतलो तितलो 25 शोनी हांव तें इतलो अमावंट घेवन हांव तें करपाक जाता. ही सगळी गणितां जुळोवची पडटा. आनी नाटक केन्ना तुगे सक्सेस नाटक इतलो करून ओवरऑल जेन्ना प्रॉडक्ट तुजो बरो येता तेन्ना तुगेले 40,000 रुपया दिवन लोक व्हरतलो. तूं ओगीच कसल्याय कसले नाटक करतना 40,000 रुपया सांगतलो जाल्यार लोक दिवचे ना न्ही. सो तुका प्रॉडक्ट बरो दिवचो पडटा. ही सगळी गणितां मागीर हांव ती जुळयता, नाटकां हें करता. म्हजे कडेन 40,000 प्रॉडक्ट आसा, म्हजे कडेन 20,000 प्रॉडक्ट आसा. हे दोनूय गजाली आसा. करेक्ट. पण आतां 40,000 जाल्यार मागीर तुका हें नाटक वर, तुका तो बजेट आसा हें नाटक वर. दोनूय तितलीच कॉमेडी. पूण निमणें सिनियरिटी म्हणून कितें आसा, एक त्या नाटकाचो एक वालोर म्हणून आसा, पब्लिसिटी तेका एक पॉप्युलरिटी म्हणून आसा, तितून तो ऑटोमॅटीक वाडटा. आनी आमी तुका गॅरंटी दिता, हांव 40,000चें नाटक व्हरता, तुका 2 वरां बरें नाटक दिवपाचें आनी जो कोण व्हरता ताका बरें नाटक हाडला रे हे ताका लोक म्हणटाले इतली गॅरंटी दिता, ताचेर हांव पयशे घेता न्ही. भाई तुमकां हो फूल इतले वर्सांचो एक्सपिरियन्स आहा म्हणून तुमकां तें नाटक परकुपाक कळटा. हय. पूण एक एज अ नवो मनीस सपोज एक हांव सपोज जर आतां नवें नाटक काडटा जाल्यार म्हाजो कितें प्रोसिजर आसूंक जाय की हांव नवें नाटक काडून आर्टिस्ट कशें जमा करून कशें नाटक. पळय एज अ प्रोड्युसर म्हणून खूब सगळ्यान पयलीं आसपाक जाय की हांव कितें करता. आतां खुबशीं आमी 98 हांवें सुरू केल्ले तेन्ना हार्डली 1-2 ग्रूप आशिल्ले. आयज तूं कमर्शियल नाटकां पळयत 35 ते 40 ग्रूप जाल्या. आतां हांव सरळ आरोप करता, ही जी थोडी नाटकां आसा पळय ती नाटकां पळयतकीर तांकां नाटकां म्हणप काय कितें म्हणप हो प्रश्न पडटा. आनी हो हांव म्हणना, हो ऑडियन्स म्हणटा. खुबशे फावटी म्हाका पयर एक दीस म्हाका फोन आयलो, राजीव म्हणपाक लागलो एक 70
एक बोलो मनीस आमकां परतो परतो फोन करता आमच्या कमिटीक, आपलें नाटक व्हरना, कितल्यांकूय करता, तूं 10,000 दी पूण नाटक करता. पूण आतां 10,000 दिवन म्हणपाक नाटक कसलें करतलो तो, खंयची स्क्रिप्ट हाडटलो, खंयचे आर्टिस्ट हाडटलो, ते परवडपाक जाय न्ही. सो अशा लेवलचेर हे आतां आंगार पडून करपाक लागल्या. जाल्यार नाटक जर करतलो जाल्यार पयलीं तुका तो हे स्क्रिप्ट बरी सोदची पडली. आर्टिस्ट आसा पळय तांकां आर्टिस्टांक नाटक म्हणजे कितें करता पळय स्टेजीर तें करपाक जाय. खुबशे अशे आर्टिस्ट आसा त्या आर्टिस्टांनी केन्ना नाटक दुसऱ्याचे सारकें पळोवना, फक्त नाटक पयलें आसतलें, केन्ना शिबीर एटेंड करुना, नाटकाचो केन्ना अभ्यास करुना, कसो करना, ते स्टेजीर येता आनी ते उलयता तांकां कलाकार म्हणून दिसता. अशें ना ते. कलाकाराक जशें तबलजीक शास्त्र शिकचें पडटा तबलाचें किंवा पेटीवाल्याक शास्त्र शिकचें पडटा, तशें नाटकाचें एक शास्त्र आसा. ते व्हडले तो पंडीत जावं नाका पूण बेजीक तरी शिकपाक जाय न्ही. हे बेजीक शिकनाशिल्ले आर्टिस्ट जेन्ना स्टेजीर चडटा तेन्ना मागीर तें नाटक उरना, तें मागीर भलतेंच कितें जाता. सो असले आर्टिस्ट घेवन नाटक करता न्हू जाल्यार नाटक करचें न्हू, ताका पयलीं शिकोवचें. हांव सुद्दां नाटक करच्या पयलीं हांवें कितलींशीं शिबिरां केल्या. आमी नाटक केल्या उपरांत आयज पर्यंत आमी अपडेट जावपाक शिबिरां करता, आवाज कसो लावप, कित्याक आयजूय शिकपाचो न्हू, नाटक करपाचो शिकोवन जावचो ना, तो प्रत्येक फावट शिकता. ह्यो बेजीक गजाली थोड्यो शिकच्यो पडटल्यो. हे शिकनासतना कोणाकूय जर हाडून तुवें केलो जाल्यार तुगेले उमेदीन कोण नाटक तुगेले सवाय म्हणून व्हरतलो पूण दुसऱ्या वर्सा तुका सांगचो ना नाटक. आनी म्हणजे नाटक जाय न्हू. लोक बरी नाटकां पळोवन येयल्ली आसा आनी आयज लोक बरी नाटकां पळयता व्हिडिओचेर, म्हणजे टीव्हीचेर बरी नाटकां पळयता आनी कंपेर करता. सो बरो प्रोड्युसर जातलो जाल्यार आर्टिस्टूय बरें, ताका ज्ञान आसा काय ना, तूं स्क्रिप्ट घेता ती वेवस्थीत आसा काय ना, आनी तितलें करतना भितर तुका ते हेका जमतलें काय 20,000 22,000 जे दितले तितून तो हेका सगळ्यांक दिवन सेटअप घालून हे करून परवडटलो काय ना, हें गणीत बसोवचें पडटलें आनी तुका मागीर देंवचो पडटलो. अशें कितलेशेच भुरगे देंवले. हांव बरी नाटकां, हांव सगळ्यांचें वायट म्हणना, खुबशे भुरगे बरे आयले, नवे भुरगे आयले आनी बरी नाटकां करता, बरी पूण सगळ्यात वायट म्हणना, थोडे नाटकाच्या नांवान कितें गोंधळ घालता आनी तेज्या खातीर मागीर सगळ्यांक बदनाम जावचें पडटा. आय थिंक ह्या जनरेशनान आमकां फास्ट सक्सेस रोखडोच जाय. 500 अशें ना, तुमकां लागली 25-26 वर्सां ह्या लेवलाचेर येवपाक की तुमी इतले व्हडले कोटेशन दिवं शकता. बट आतां कित्याक रोखडेच उडकी मारता आनी रोखडेच आमकां आतां ते फेसबूक हें जालां न्ही, इंस्टाग्रामाचेर मातशे 2 व्हिडिओ घातले की ते चड जर लायक जाले न्ही जाल्यार ते म्हणटा नाटक बेस्ट जालें आनी मागीर ताका कोण पावरफूल नाटक तुजें जालें, जबरदस्त नाटक आशिल्लें म्हणून सांगता. ते कोण आसता तेंचे तेच कोण तरी आसता खास केल्ले, तेणें बरी नाटकां पळयल्लीं आसा ना, ते सांगता आनी तेजेर पळोवन मागीर बाकीचे लोक व्हरता मरे आनी तो मागीर दुसरे येता मागीर तांकां सांगता टाटा बाय बाय नाका म्हणून. अशें आमकांय खूब फावटी जाला की तुमचें नाटकाचो रेट चड, आमकां सवाय मेळा, सवाय वरांनी पळयल्या शिवाय काय कळना, सवाय वळोन पळयल्या शिवाय कळना न्ही. बरोबर. बरी नाटकां खंयची आनी वायट नाटकां खंयची. नाटकान तीच आसता, एक बरें नाटक एक वायट नाटक. बरें नाटक लोक पळयतात, वायट नाटक 1 वर्स पळयतात, दुसऱ्या वर्सा ताका नाका म्हणटा. आय थिंक एज एन आर्टिस्ट आमकां सदांच हो एक खंत आसतात की अरे आपणाचें नाटकूच वचना आनी लोक म्हणटा की इट इज व्हेरी कॉस्टली, म्हारग आसा. पण त्याच जाग्यार कोण तरी तुमचो दुसरोच मनीस आसता जो सवाय भितर करून ते सोडटा आनी त्या खातीर तुमकां खंय तरी वायट दिसता की आमी खंय चुकता काय. म्हाका जाल्यार मरे आतां हे थोडे रेट्स कमी करता म्हाका अजिबात वायट दिसना, कारण तो मरे शिकपाची पाळी ती ऑर्गनायझरची आसता. कमिटीन मरे सगळ्यात एकच तरेचे मनीस आसना, कमिटीन 7-8 तरेचे लोक आसा. तूं इतल्याचे हाडटा मरे, म्हाका सवाय मेळटा मरे, तो तुका सवाय मेळटा, म्हाका सवाय मेळटा, तो सवाय हाडटा आनी लायता, तो सवाय हाडून लायता खरें, पूण ऑडियन्स जो येता तो आपलो टायम काडून येता. तो बरें नाटक आसा, कोंकणी नाटक बरें जातलें म्हणून तो टायम काडून येता, तो फॅमिली घेवन येता, आपलो टायम वेस्ट करून येता आनी हांगा येतकीर ते सवाय नाटक पळयता आनी तो 15 मिनटांनी नाच जाता. बरोबर. आतां ते सक्सेस ते जे 20,000चें नाटक आसा आनी दुसरें 8,000चें नाटक हाडलां, ते 8 सवाय म्हणून हाडटा ते, पूण तो लोकांनी पळोवपाक जाय न्हू. लोक पळोवपाक जाय. 8-10 लोक उरलो ना जाल्यार ते हाडून उपेग कितें. नाटक हें कितें तरी प्रबोधन दिवपाचें, 2 वरां एंटरटेन करपाचें साधन न्ही, तें केलें ना जाल्यार मागीर तुका नाटक कितें. सो हांव त्या खातीर लोकांनी कमी रेट दिले म्हणून आमच्या कारण निमाणें एक ब्रँड म्हणून तयार जाला आनी आमचेर एक विश्वास आसा न्ही, हे नाटक करतले सामकें वायट करचें ना म्हणून त्या विश्वासाचेर लोक व्हरता नाटकां. लोकांनी ती व्हरून पळोवची आनी हे सवाय लोकांनी लावनूय पळोवची, ती परवडपाक जाय न्ही.